थोड्योच फॅमिली गोंय वांटून खावपाच्यो आहा. आज जर पळोवंक गेले जाल्यार तेच लोक BJPन येवन आपले फॅमिली राज इस्टॅब्लिश करूंक सोदतात. शिवाड्यान लोकांनी मत मारूंक जाय फॅमिली राजाच्या विरोधात. हें फक्त शिवाड्यानूच न्ही, हें आमी खोर्ले पळयलें जाल्यार थंय युनियन मिनिस्टर श्रीपाद नायक आपल्या चल्याक हाडूंक सोदता. हांगा गोंयचो मिनिस्टर आपले चलयेक हाडूंक सोदता. थंय कुट्टाळे गेलो जाल्यार आंतोन वाज म्हणटा BJPक सपोर्ट करता आमदार आपले बायलेक हाडूंक सोदता. सो हांकां आपली फॅमिली सोडून आनी कोण पेंवूंक ना हें आज सिद्ध जाल्लें आहा. आनी सुसंस्कृत गोंयचे जनतेन पळयलां की गोंयचो इबाड कसो जाला तो. लॉ एंड ऑर्डर मशिनरी कशी कॉलॅप्स जाल्या, नोकऱ्यो कश्यो विकल्या आनी आतां सेफ्टी गोंयकाराची सेफ्टीच म्हणजे गोंयकार गोंयांत असुरक्षीत आसा. काल BJPच्या आमदारान सांगलां मायकल लोबोन की करप्शना खातीर म्हळ्यार भ्रश्टाचारा खातीर 25 लोकांक बळी दिले. देवाक आनी जाणट्यांक नेणट्यांक पांय पडून आज हांवें नॉमिनेशन फॉर्म भरला गोवा फॉरवर्ड पक्षांतल्यान. हांव लोकांगेर डोर टू डोर भोंवता तेन्ना म्हाका दिसता की म्हाका प्रतिसाद खूब आसा आनी म्हजो विजय निश्चित जातलो अशें म्हाका दिसता. The voice for Goy.